गोंयकारांनी पळयलें तें एक क्लियर सरकाराचो एटेम्प्ट उत्तरां ना दिवपाक. जे डिफिकल्ट प्रश्न थंय सरकार एक्सपोज जाता की सरकाराक प्रश्न हो येवपाक नाकाच आशिल्लो पयलीं. काल बिहायंड द सीन खूब एक्टिविटी जाल्या की हो NEPचो प्रश्न एसेंब्लीन आज येवचो न्ही म्हणून आमी चिंतिल्लें की आनी कितें तरी करून ते ट्राय करतले. हें आमी चिंतूंक नाशिल्लें की एक ब्रीच ऑफ प्रिविलेज येवन ट्रेजरी बेंचीसूच हावस डिसरप्ट करतले. नॉर्मली हावस डिसरप्ट करतात ओपोजिशन. हें पयल्याचदां आमी अशें पळयतात की ट्रेजरी बेंच हावस डिसरप्ट करता आनी 0 आवराक स्टार्ट करता आनी जे मनशाचे अगेन्स्ट ब्रीच ऑफ प्रिविलेज घालता तो 0 आवर मूव करता आनी ताजें सगळें आयकून चालू आहा. सो ऑल इज वेल. फाल्यां परते सकाळीं परते जातलें. हाजो अर्थ कितें? हाजो अर्थ इतलोच की हावजान आज आमी पळयल्या ती इमॅच्युरिटी. पयलीं म्हणल्यार ब्रीच ऑफ प्रिविलेज जर कोण मूव करता जाल्यार ताणें मेन्शन करपाचें आनी ब्रीच ऑफ प्रिविलेज मूव करपाचें. तें एडमीट करपाचें आनी प्रिविलेज कमिटीक धाडपाचें. प्रिविलेज कमिटीचो चेअरमॅन डेप्युटी स्पीकर ताणें प्रोसिडींग सुरवात करपाची. हांगा ताणें ब्रीच ऑफ प्रिविलेज टू मूव म्हणून आमकां टेबल आयटम हाडलो. टू मूव म्हळ्यार कितें तें? टू मूव म्हळ्यार इज ही मूव्ड ऑर इज नॉट मूव्ड एंड इज आस्किंग फॉर एपॉलॉजी. आतां ही एपॉलॉजी तो मागतना तो एक्झॅक्टली कितें मागता? एपॉलॉजी तो दिवचो ना आनी हावस कंटिन्यू जावचें ना. हावस कंटिन्यू जावचें ना आनी बाब कालुसाचो जो NEP प्रश्न आहा तो येवचो ना. जो पावर टॅरीफ जो आहा दिगंबरान प्रश्न घाल्लो. दिगंबरान घाल्लो पूण तो आमी ओडून तो आनी खंय उडयता आसलो. पावर टॅरीफ गोंयच्या लोकांक 3दां गेल्या 5 वर्सांन पावर टॅरीफ वाडल्या. लोकांक म्हयन्याक शॉक येता. बील येवचे पयलीं शॉक लागता. हें सगळें जनतेक खबर आहा. हे असले इश्यूचेर आनी पावर टॅरीफ लास्ट केन्ना जाल्या? सावथ गोंयचें लोकसभा इलेक्शन हारतकर तांणी परती पावर टॅरीफ वाडयल्या. आमचे कडेन क्लियर फिगर्स आहात की सरकारान चड जोडून बसून सरकार पावर टॅरीफ वाडयता. म्हणल्यार 2023-24 सरकारान 2,772 crores जोडले आनी मोडले 2,511 crores. म्हळ्यार 200 कोटीचे प्रॉफिट जावन पसून देर इज नो रिजन टू इन्क्रीज पावर टॅरीफ. कित्याक इन्फ्रास्ट्रक्चर कॉस्ट जो आहा तो गव्हर्मेंट ग्रांट सेंट्रल गव्हर्मेंट ग्रांटांनी जाता. सो कसलोच पावर टॅरीफ वाडपाची गरज ना. ही रोल बॅक आमी डिमांड करताले गोंयचे जनतेचे वतीन. दुसरें म्हळ्यार ते NEP. बाब कालूच तुमकां ताजो व्यू पॉयंट एक्सप्लेन करतलो. पूण NEP म्हणटा ती न्यू एज्युकेशन पॉलिसी. ही एज्युकेशन पॉलिसीचें फुडलें जनरेशन आमचे गोंयकारांचे नेक्स्ट जनरेशनाचो फुडार आज धोक्यान आहा. कित्याक सरकार आमी पयलें इम्प्लिमेंट केलें म्हणून वचून प्रायम मिनिस्टराक दाखोवन एक किटकॅट चॉकलेट मेळटली म्हणून मुखेलमंत्री स्पिडीन लागिल्लो आहा की आपूण पयलो आयलो आपल्याक ही चॉकलेट दिली म्हणून पिपरमेंट दिलें म्हणून किटकॅट दिली म्हणून. हे किटकॅटीचे खातीर आयचे फुडले जनरेशनाचो फुडार तो काबार जाता. हें आमी एक्सपोज करपाचें आशिल्लें विथ पॉयंट्स. आज कॉलेजीचे भुरगे तुमी सगळे एक टायमार कॉलेजीक गेल्ले. कॉलेजीच्या भुरग्यांक युनिफॉर्म म्हणून डिक्लेअर केला. तो कसो डिक्लेअर केलो? प्रेस कॉन्फरन्स घेवन डायरेक्टरान. आज हायर एज्युकेशनाचे डायरेक्टरेट डिसायड करता कसले कोर्सीस तुवें घेवप ते. मेजर कोर्सीस कितें, मायनर ताजे बरोबर कॉम्बिनेशन कितें तें डायरेक्टर ऑफ हायर एज्युकेशन डिसायड करता. हाजो अर्थ कितें? म्हाका कितल्याच टिचरांनी सांगिल्लें आहा की गोंयचे कॉलेजी आतां रित्यो जावपाच्यो आहा म्हणून. की जे भुरगे खरें शिकूंक सोदतात ते सायडींतले दुसरे स्टेटींनी वतात. कित्याक केरळान पार्शियल इम्प्लिमेंटेशन केलां. कर्नाटका न्यू ही NEP एक्सेप्टूच करपाक तयार ना. कर्नाटका म्हणटा आमी आमची नवी स्टेट एज्युकेशन पॉलिसी करतले. अशे परिस्थितीन फुडले जनरेशनाचो फुडार काबार जाता. हें आमी एसेंब्लीन दाखोवंक सोदताले. हें माननीय मुखेलमंत्र्याक नाका आशिल्लें. कित्याक काल जी एक्टिविटी जाल्या बिहायंड द सीन्स खूब एक्टिविटी जाल्या आनी हो क्लब क्वेश्चन आशिल्लो म्हजो आनी कालुसाचो म्हणून आज आमी हांगा बरोबर बसल्या. आनी हो क्लब क्वेश्चनान सरकार एक्सपोज जावपाचो. कसो एक्सपोज जावपाचो? खंयचे रितीन? हांवें तुमकां फकत 2 एस्पेक्ट सांगल्या. खूब तातूंत डिटेल्ड आहा तो तुमकां सांगतलो. पूण सारांश हाजो इतलोच की सरकारान पयल्याचदां एक युनीक मेजर हातांत घेतला की सरकारूच हावस डिसरप्ट करता. हाजे पयलीं आमी आयकलेलें की ओपोजिशन हावस डिसरप्ट करताले. आतां सरकार हावस डिसरप्ट करता. कित्याक तांकां गोंयचे जनतेचे फुडें
प्रश्न तांचे जे ते तांचे एक्सपोज जातात ते तांकां दाखोवंक नाका. फुडें म्हणल्यार संकल्प आमोणकरांची लूटमार चलयल्या ती हांगा मडगांव पोर्ट ऑथॉरिटीन. ताजे हांवें जेन्ना इश्यू रेज केलो तेन्ना मुखेलमंत्र्यान कितें सांगलें की तो इश्यू सेटल जालो म्हणून. सेटल म्हळ्यार कितें, हें सेटल चड जावपाक लागलां. आसागांव सेटल जालें, आनी कितें सेटल जालें, सगळें सेटलूच जाता. कितें हें सेटल म्हणटा म्हाका कळूंक ना. अरे पेपरार एक टायम्स ऑफ इंडिया म्हणटा न्यूजपेपरान 3 हेडलायनी हाडल्यो. बिर्ला म्हणटा ते गेले म्हणून हांगा खंय हांगा ते रत्नागिरी जयगड पोर्टान. आमी मागतात की संकल्प आमोणकराची ही जी कला आसा ती ताणें कला कोळशाचेर वापरची. वास्कोचे आनी मुर्मुगांवचे जनतेचे वतीन हांव ताचे कडेन पांय पडून मागता ही जी तांणी ते हें जे करता ती दादागिरी ही तांणी कोळशाचेर करची आनी कोळसो वचचो गोंयच्यान. तो जर केलो जाल्यार आमी संकल्प आमोणकराचो पुतळो बांदतात आनी फुडले खेपे ताका मुख्यमंत्री करपाक हांव ताका प्रपोज करतां. पूण हें मातशें ही दादागिरी ती कोळशाचेर सोडून तो जिप्समाचेर करता, जे एल्युमिनियम बॉक्सायटाचेर करता ती ताणें मातशी कोळशाचेर करची. ही कला कोणाकूय ना ती कला सामकी सुपीक कला. आनी ही कला म्हाका दिसता मुखेलमंत्री फूल सपोर्ट करता हे कलेक. कित्याक ताणें आमकां सर्टिफिकेट ताका दिलां की सेटल जालें म्हणून. तें सेटल कितें तें तुमी मातशें विचारा. कितें सेटल जालें तें आमी आयकुना. MPAचे चेअरमॅनान सांगलां की which MLA डिटेल्स ऑफ MLA नॉट नोन. हें इतलें हांवें आयकलेलें. आतां सेटल कितें जालें आनी कशें जालें तें म्हाकाय प्रश्न पडटा. ते एनीवे डिमांड्स आसतले अशें हांव मागतां, अशें हांव आशा धरतां. आतां सरकारूच जर डिजर्व करूंक लागलो तर सरकारान गोंयचे जनतेक उत्तर दिवचें की प्रोसिजर कितें आसता ब्रीच ऑफ प्रिविलेजाक. म्हजे अगेन्स्ट ब्रीच ऑफ प्रिविलेज मूव जाल्लें हांव आमदार नासतना दिगंबर कामतीन म्हणजे ब्रीच ऑफ प्रिविलेज घाल्ली. जंय म्हाका प्रिविलेज कमिटीन समन केल्लो तेन्ना हो डेप्युटी स्पीकर जॉन हो आशिल्लो आमचो देव मांद्रेकार, जॉन मॅन्युअल वाज आनी विक्टोरिया फर्नांडीस MLA जाल्ली पार्ट ऑफ द प्रिविलेज कमिटी. म्हाका याद आहा तेन्ना. सो देर इज अ प्रोसिजर फॉर दीस. जर प्रिविलेज कमिटी चे कडेन दाखल जाला एक ब्रीच ऑफ प्रिविलेज जाल्यार ती हें करचें. हांवें ताचे पयलीं सांगलां की सेक्रेटरी एज्युकेशन प्रेस कॉन्फरन्स घेता और इंटरव्यू दिता. फाल्यां क्वेश्चन येवपाचो आहा, पयले दिसा इंटरव्यू दिता. कित्याक कितें अरे प्रश्न उत्तर दिया म्हण तुमी असेंब्लीन आनी तो इंटरव्यू वाचलो जाल्यार सगळी एज्युकेशन पॉलिसी बेस्ट. लोकांक कोणाक त्रास ना अशें दिसूंक लागलां दिसतलें. अरे भुरग्यांक आमी इश्कोलान आसतना आमी युनिफॉर्म घालनासले धावेक. बरें हें न्ही तें. हें दिस इज नॉट अ गुड एग्जाम्पल. बट आय एम नॉट अ वेरी गुड एग्जाम्पल एज अ स्टुडंट. आय वॉज अ स्टुडंट लिडर, आय वॉज अ रिबेल. पूण हांव धावेक पयलीं युनिफॉर्म घालनासलो. कॉलेजीक आसतना युनिफॉर्म घालतलो. आनी आजच्या भुरग्यांक कितें म्हूण करतात ते कितें भुरगीं न्ही दूद पिवपाची ते वोटर आनी हे वोटर हांकां दाखयतले कितें ते. ताका युनिफॉर्म घालूंक लायता ते हांचे युनिफॉर्म देंवयतले. ही तुमकां गॅरंटी दिता हांव. तुम्ही पळयलां हावजान कितें जालां. आनी म्हाका शॉक कित्याक शॉक लागली की आमी इतली तयारी केली स्पेशली बिकॉज NEP इश्यू येता. कितले आवय बापूय येयले आनी मेळ्ळे म्हाका. स्टुडंट्स मेळ्ळे, एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन हेड्स मेळ्ळे. हांवें भरपूर मिटींग पासून गेले टू अंडरस्टँड वॉट इज NEP. कित्याक NEP इतलें सोंपें न्ही. तूं पळोवन हांवें कितले रिसर्च करून सगळे बूक काडले म्हजे. सो टू कोट एवरी पॅराग्राफ to show how there is a misdirection and non-implementation in proper manner of NEP. People are not opposing NEP. This is one thing I want to make this clear. People are saying that your manner of rushed implementation of NEP without preparing the groundwork is completely flawed and incorrect. So we would have pointed out that your system which you are designing is a hodgepodge. तुका तें सांगता. Why I use this word hodgepodge? NEP च्यो स्टार्ट तेन्ना 2020 मागीर NCRF म्हणून हाडला, नॅशनल क्रेडिट फ्रेमवर्क म्हणून. तो नॅशनल क्रेडिट फ्रेमवर्क इज बेस्ड ऑन CBSE circulars, CBSE pattern, which does not fit with our Goa state. Our Goa state follows the NCERT pattern. So
You can't pick up something from here and put it there. It's like taking part of a Mercedes car and putting in an Audi car. And then you try to make the vehicle run. You speak of different stages of schools. How do you integrate those different stages? How do you speak on your last stage, on your secondary stage from 9 to 12? Choice of subjects for the students. You want to give them choice, but in 11th and 12th, choice ho na. So you start studying something in 8th and 9th and 10th, and then you are abandoned in 11th and 12th, and you have to take what you are given. Is this NEP? Is this a manner of implementation? This Subhash Shirodkar and the committee actually the last time, the Korpak, that was not taking into consideration NCF. Upran NCF came, National Credit Framework. This NCF is under NCRT. So if you have this, and everything is there from pedagogue to hours of study to syllabus to breakup of the syllabus, kitkon korpache for even extra time, children's recreation, and languages. Can the director give circulars contrary to NEP? I will tell you what my colleague Vijay Sardesai has said is a fact. There were backroom maneuvers to stall this discussion, and even I know that certain officers were phoning people to ask what I will speak on NEP today. And this interview which is given by Prasad Lolekar, let me tell you, it exposes his ignorance. I am ready to come on the house, in the house, or even on a public platform. Let the entire department be on the other side, and I will challenge, I will stand alone, and I will expose them topic by topic how they are misdirecting themselves. This is the future of children. Please understand this. This is the future of the youth. Right from the beginning to every stage, you are going to go in a flawed manner. And you also say, at syllabus, I question insult करना books ache, Saturday books dile, भुरग्यांक school of books dile, syllabus सांगलो, books dal Paul na, but syllabus was immediately rushed out on Saturday. Teachers training has to be done. Te म्हणतात teachers training केल्यात, कसले training? They have had a training inviting them and telling them about NEP. But training, you have to train them in the subjects. You have to have a 3-day like training. You got to explain the concepts behind it. You must explain the flow. And then the teachers get trained and they go. You have started the school now. And some books they said would be given by end of July also. In the written thing, Borela, how do you work this? You start something just to run and to say, I'm a gold medal because we finished the cross line first. It is similar to saying that open defecation, they're all Goa is open defecation free, and still people don't have toilets. This is kind of dishonest approach which has been taken, and I think the department should seriously think that we are not enemies. Even the tumka khabar astoli, the meeting geile पहिले. Big meeting was taken calling all stakeholders. कित जाले मागीर थिंगा लोक प्रश्न विचारू लागलो. लोकांन प्रश्न विचारले तेन्ना हेंका आन्सरू नाशिल्ले. सेकंड मीटिंग गेले, दिसले ते आतां रेडी जातले कोतले म्हण. जाल ना. माय मीटिंग बंद केले आनी डोर टू डोर म्हण गांवान गांवान गेले मीटिंग करपाक. हांवें लेटर केलो बंद कर म्हण ते कित कोताले मीटिंगान फकत सांगताले दिस इज NEP, दिस इज अ थिंग यू हॅव टू फॉलो इट. नो क्वेश्चन्स म्हणटाले तेंका. हांवें म्हणलें व्हिडिओ रिकॉर्ड कर म्हण तुमचें मीटिंग. तूं कित्याक 1-to-1 करता? 1-to-1 तुमी कित्याक लिपोवन एकल्याक एक सांगतात, दुसऱ्या सांगतात. So if you have a public meeting, if you have it recorded, सगळ्यांक कळटलें that these were the 4 issues raised and how everybody has to follow it. नाजाल्यार हे सगळे लिपोवन हो एक कोतलो तो ते कोतलो मागीर when it goes to department, audit objection, A objection, ते असरो objection, मागीर कांयच आसना. All the schools will stop functioning. And finally you look at it, there are also rights of minorities which are involved.
the manner in which the teachers are being appointed. They are not even giving NOC for regular appointment when the schools are having right to such a permanent teachers. They are giving NOC only on contract basis. And when we make noise, loka contract basis don't naka permanent ge absorb kor in the vacancy permanent asa त्यांना तुम्ही regular appointment dinat NOC and you pick and choose whom you have to give. This is not the way that education department should work. And I think that thing, what I said in the beginning, conspiracy to derail our session in the morning, especially the question hour. कित्याक? They all came with placards. Placards didn't come out of their pocket suddenly. सगळ्यांक तयार करून दिला आणि सगळ्यांक सांगला अशें उबो रावन आवाज कर म्हण बोवाळ कर. And this way our time was spent, house adjourned, and finally question hour गेलो. रुलिंगूच जेन्ना एजॉइन करतात पळय तेचेर कितें म्हणपाचें तुमकां? क्वेश्चन अवर फुडें कॅन्सल जावपाक रुलिंगूच ट्राय करता. रुलींग कित्याक करता? रुलिंगाक हेतू आहा. रुलींग कित्या खातीर करता? आज आमी हे प्रेस कॉन्फरन्स कित्याक घेता? कित्याक आमी जे कितें रेज करूंक सोदताले ते आमकां दिवंक ना म्हणून लोकांक सांगपा खातीर प्रेस कॉन्फरन्स घेता. रुलींग डिसरप्ट कित्याक करता? जे कितें आमी उलोवंक सोदताले आनी जे कितें उलोवपाचें आमी ते तातूंत एक्सपोज जावपाचें, तांची पेंटान येवपाची आनी ते गोंयचे भुरग्यांचो फुडार कशें काबार करतात विथ अ डिसऑनेस्ट एंड अनप्लॅन्ड इम्प्लिमेंटेशन ऑफ NEP हें कळपाचें. आनी जे भशेन गोंयचो सरकार केअरलेसली हें हँडल करता तें आमचे फुडले जनरेशनाक घातक हें एक्सपोज जावपाचें म्हणून रुलींग पार्टीन क्वेश्चन आवर डिसरप्ट केलो. खंयचे क्वेश्चन येवपाचे आसले म्हणजे तुमी? एक म्हणटा तो पावर टॅरिफ हायक, दुसरो म्हणटा तो NEP, तिसरो म्हणटा तो मोपा आनी दाबोली एक सिव्हिल एविएशन पॉलिसी म्हणून डिक्लेअर करपाची आशिल्ली. आन्सर दिला की आमकां दाबोलीन कितल्यो फ्लायटी येता आनी कितल्यो वरत्यो कांय खबर ना म्हणून. प्रश्न संकल्प मतदाराचो कळ्ळें तुका तें? सो आतां पळय ताचेर खूब आसा, खूब उलोवंक जातालें खूब वस्तूंचेर, पूण दीज वर द मेजर क्वेश्चन. म्हजो एक क्वेश्चन आशिल्लो ऑन स्कील एज्युकेशन. आज आमी पळयलां की लक्षद्वीप जर सोडलें, लक्षद्वीप म्हणटा कितें इज अ टायनी आयलंड स्टेट. थंय जी ही आहा अनएम्प्लॉयमेंट रेट आहा ताजी सेकंड इज गोवा. आनी हाजे खातीर स्कील गॅप आमी भरपा खातीर स्कील एज्युकेशन गरजेचें. स्कील एज्युकेशन म्हणल्यार कितें? तो कार्नवाल करप ती पयर केला तो सगळ्याक बोनेरां लायलें ती. दॅट इज नॉट स्कील. सो आमी तें तांकां एक्सपोज करपाचें आसलो. म्हजो नंबर 4 क्वेश्चन आशिल्लें. सो हे क्वेश्चन तांकां आयिल्लें नाका आशिल्लें म्हणून ताणें तें क्वेश्चनावयर See, that is one thing which they should also realize. आमी opposition आहात त्यांना बेश्टे oppose करपाक म्हणून रावनात तेंकां. We also give suggestions. So they could have heard us, they could have agreed, or they could have told their point of view. And then perhaps we could have given our suggestion and say, you consider this, then you take a decision. But you're shutting us out is something which I feel is very sad and not very democratic. आनी कितें आहा जाल्यार And especially done in Sangle Deshkon, as done from the ruling benches. That is not a proper thing. ना आतां स्पिकराचो अपमान जर जालो आनी तुवें ब्रीच ऑफ प्रिविलेज एडमीट केली जाल्यार देन इट बिकम्स द प्रॉपर्टी नॉट ऑफ द हाऊस ऑफ द प्रिविलेज कमिटी आनी देन द प्रोसेस हेज टू बिगिन देर. अरे हांगा तूं डिसरप्ट करता आनी ताका माफी माग म्हणटा. माफी मागप ना ती प्रिविलेज कमिटी डिसायड करतली आनी तो मागना जाल्यार जेलान बसचो पडटलो ताका. हाजे पयलीं आठवले जो आशिल्लो पळय नारायण आठवले गोमंतकाचो एडिटर तेन्ना ताका एक दीस भितर बसचो पडिल्लो. तुका याद आहा जाल्यार पळया शशिकला मुखेलमंत्री आसतना. दॅट वॉज अ ब्रीच ऑफ प्रिविलेज. सो ब्रीच ऑफ प्रिविलेज हॅज गॉट व्हेरी क्लियर कट गायडलायन्स एंड देर इज पनिशमेंट, देर इज एन ऑफेन्स इन. I have fought a breach of privilege put by Digambar Kamath on me before I became an MLA. I was also summoned here. So ताका process आसता तो करून दिया म्हण तुमी. जर तुमकां ताका you want to take him to task because he has done something wrong, he will face it. तुम्ही क्वेश्चन आवर डिसरप्ट कसो करता? आनी डिसरप्ट करून गोंयचे जनतेक मॅसेज कितें की तुमकां आमी जे इश्यूज रेज करपाचे आसले ते तुमकां उत्तर नाशिल्लें. नाजाल्यार तूं म्हाका सांग NEPचें उत्तर आहा काल प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सेक्रेटरी दिता आनी आज आमी हांगा क्वेश्चनावराक तोंड बंद करपाचें भायर बसपाचें. हें कितें? वा यू आर मेकिंग दीस डेमोक्रेसी इंटू अ फार्स. यू आर कन्वर्टींग डेमोक्रेसी इंटू अ फार्स. आनी गोंयची जनता सुसंस्कृत जनता हुशार
कितें मॅच फिक्सिंगां करतात पळय ती सगळी दिश्टी पडटा कोणा भितर कितें जाता तें कळटलें थोड्या दिसांनी कळटलें तें अरे प्रश्न येवपाक दिवप ना म्हणटा कितें हाजे पयलीं जाल्लें आहा कला अकादमीचो जेन्ना इश्यू आयलो तेन्ना हांव एकलोच थंय वचून बोवाळ मारचो पडलो कित्याक जावचो पडलो खूब ताका इतिहास आहा युनायटेड ऑपोजिशन ना म्हणटा तूं पळय युनायटेड डिसयुनायटेड हाजे हे न्ही हांगा दीस इज एन ऑनस्लॉट बाय द रुलींग पार्टी अगेन्स्ट क्वेश्चन्स अगेन्स्ट डेमोक्रेसी तातूंत तूं युनायट जालो आनी डिसयुनायट जालो तातूंत कांय अर्थ ना दे आर नॉट दे themselves are disrupting the house so even if you are with your unity what you are going to do you are 7 against them they are 32 आता याच्या पुढे असेंब्लीत तुम्ही बहिष्कार घालचे ना आमी कित्याक घालतले बहिष्कार कित्या खातीर आमचो जर इश्यू आहा आमी तुमच्या म्हळ्यार येवन सांगतले मरे हो आमचो इश्यू म्हणून आमी ओगीच बहिष्कार कित्याक घालतले आनी आमी केन्ना बहिष्कार घाला एक दीस मणिपुरा खातीर घाल्लो आनी केन्ना घाला आनी मणिपुराक जाला तें कितें तो कांड न्ही कांडूच न्ही तो सगळ्या जगान केल्लें हांव वी हॅव ऑल्सो डन इट वन डे दॅट्स इट आनी केन्ना केला आमी कॉलिंग अटेन्शनाक तुम्ही बरो एक प्रश्न रेज केल्लो बिल्डिंगान एसटीपीचो पळय कॉलिंग एटेन्शन कितें आशिल्लें मडगांव आनी फातोर्डेची सिवरेज पायपलायनीची ती सिवरेज पायपलायन काबार जाल्या म्हणून बाबू नायक तेन्नाच्यान बोवाळ मारतालो हांव जेन्ना मंत्री जालो तेन्ना हांवें एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम घेतलो आनी तातूंत पयलो नॉर्थ मेन सिवरेज ट्रंक पायपलायन ही रिप्लेस करपाची आमी प्रस्ताव हाडलो आनी टेंडर पास केलो 300 कोटीचो टेंडर जो आतां काम चालू आहा आनी मार्चान 2025 मेरेन कंप्लीट जाता हो टेंडराचें काम कितें आशिल्लें की राय टू शिरवडे ही जी सगळी मदीं पायपलायन आहा ही रिप्लेस जाली आतां ही रिप्लेस करपाचें ताणें काम सुरवात केलां सीएमान जे मदीं सांगलें की कमिशन जाल्या म्हणटी फट कमिशन जावंक ना कित्याक थंय तांचे कडेन प्लांट ना एब्जॉर्ब करतले खंय हांगा शिरवड्यान थंय तांचे प्लांट तांचे स्टार्ट जावंक ना हें एक इश्यू जालो दुसरो इश्यू म्हळ्यार कितें मडगांवान जी रिटेल मार्केट एसपीडीए रिटेल मार्केट आहा तातूंत चिकन मटन बीफ पोर्क हांची दुकानां आहा सो पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान सांगता तुमी सिवरेज पायपलायनान तें कनेक्शन तुमकां ना म्हणून तुमकां आमी नोटीस दिता नाल्यार तुमचें बंद उडयता फर्स्ट ऑफ ऑल तांचो जो चिकन वेस्ट ऑफ कितें मटन वेस्ट आहा हाव वील एसटीपी एक्सेप्ट इट वाय वील सिवरेज एक्सेप्ट इट सिवरेज वील ओनली एक्सेप्ट ह्युमन वेस्ट पायपलायन आसा ना पायपलायन नाच रे थंय पूण पायपलायन आशिल्ली जाल्यार पसून तुज्यान चिकन वेस्ट काडून तातूंत घालूंक जायना ताका सेपरेट ईटीपी जाय न्ही रे सो तो दुकानदार ताणें दुकान विकतें घेतला तो इल्लिगल न्ही रस्त्यार तो चोर बाजार न्ही तो मडगांवचो मडगांवान एक चोर बाजार म्हणून चलता लोक कशे कितें चोरेच्यो गोश्टी हाडून रस्त्यार बसता ते लोक न्ही हे प्रॉपर धंदेकार सो तांकां ते म्हणटात ते आमी घालपाक तयार आहा तुमी आमकां ईटीपी दिया आमी कलेक्ट करता पयशे दिता आमी पण आमी हाडून खंय लायन घालतले लायन घालप सरकाराचें काम न्ही रे तुमी टॅक्स घेतात कित्याक लोकां कडच्यान सो तुमी तांकां नोटीसी कश्यो धाडटा सारकें न्ही डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या फाटल्यान जे थंय आनी सारकी परिस्थिती बिकट म्हणजे घराचे ऑपोजीट आतां तुका हांव सांगता आय एम 100% सिवरेज अंडरग्रावंड कनेक्टिविटी फातोर्डान आहा एकूच घराक ना तें म्हज्या हांव हाजेर आहा कित्याचेर तें सेप्टीक टँकाचेर आमी कित्याक करूंक ना कित्याक आमदारान आपलेंच केलें म्हणटलें म्हणून सो लास्ट आतां हें सगळें जेन्ना नॉर्थ मेन सिवरेज ट्रंक पायपलायन जातली तेन्ना हांव कनेक्ट जातलो एट द मोमेंट आय एम ऑन दॅट टँक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल फाटल्यान तेणें सांगलें तें डॉक्टर आतां घर आसा आर्काय मिनेजान घर तो बाबडो भायर पडलो ताणें 10 वर्सां दार उगडें करूंक नासतालें जनेलूच उगडें करूंक नासतालें इतली परिस्थिती आहा थँक्यू थँक्यू